मॅडम आजच्या दिवसात तुम्ही हांगासर बनाव विकता तो एक्झॅक्टली कितें तें ती झाडां ती आतां न्हू जायतीं वर्सां जालीं 100 वर्सां मायज जालीं. हें पयलें वखद भुरग्यांक तोंतां येताले आनी हो आतां आमी दोग तीग जाणां आहाय. पयलीं जायते लोक येतालो रोयताले ती चडशे वखदां बरी ती हेका दोंतां भुरग्यांक काबडां दवरपाक. काबडां दवरली जाल्यार मूय लागना, झोल्ल लागना, आवती येयना आनी वास बरें आसता म्हणोपा बी. आनी प्लस तें वखदूय बरें पोटान बी दुखली जाल्यार बॉयल उदक बॉयल करपा जाय, इल्लेशें जीर उडोवपा जाय आनी पिवपा जाय. आनी दुसरें म्हळ्यार भुरग्यांक बरें दोंत बी जाले सारकें चड आनी एक इडी करपाची आनी लोव फुको मारपा नाका कोडे. आनी तें लसूण बांदून घालताय न्हू हिंगा तें बी बांदून हिंग घालपा जाता तेका वास दिवन चड बरें झाडपाले वखद तें. तुम्ही रोयता ती? हय झाडां आमी रोयताय ती स्पेशल शिंपताय आनी वर्सान काडटाय. काडपाक खूब तें कोणाकूच जायना ती काडपाक. ते स्पेशल मनीस आसताय काडपाक. आनी फकत तेच ह्याच फेस्ताक येता, पेजेच्या फेस्ताकूच येता? गोवा वेला एकदाय, सिद्धोना एकदाय, गोवा वेला एकदाय, सिद्धोना एकदाय, म्हापशी फेस्ता एकदाय. प्लस आमी जात्रे शिरगांव हय थिंग चड डिमांड आमकां. आनी हिंगा सिद्धोनाय बी जायतीं वर्सां जालीं. सो आतां आमची ग्रॅनी मरोन गेली, मुगे मामी मरोन गेली. प्लस आतां आमी कोत्ताय. ट्रेडिशनली तुम्ही कॅरी फॉरवर्ड केला? हय हय. आतां थोड्या लोकांक ते मनीस काडपा मेवनाय म्हूण ती झाड रोयताय ती करपा तेंकोडे जायना काडपा आनी तोले मनीस आतां मेवनाय. तेका लोकांनी काडून भायर उडयनाय ती झाडां. खूब कास्तीक आहा तेजो. ते काडले म्हूण जायना, ते काडून साफ करपा जाय. हें कुशीन आसता, लांब आहा ते कुशीन झाडां आसता आनी हें पळय हो बनाव आहा पळय तो जमनी भितर आसता. ते गावून गावून काडपा जाय अशें. ही फूल मुळां तेजी मातयेन भितर वयता ती? मुळां हेका जाताय झाडां ही मूळ पळय आसता ही ती झाडां जाताय ती आनी कातरून काडूंक जाय कोयतेन काडूंक जाय. आनी हें पळय हो गांव पळय आसता पोंदा घालताय तो जमनी भितर आसता. तो आमचे गावून गावून काडूंक जाय मुनशी गावून सुकोवपाक जाय. आनी जाल्लो मनीस आसता ते काडपाक ती झाडां चारूय वदना. एक सायड होर मारूंक जाय, एक सायड होर मारूंक जाय, एक सायड मारून ते सायड मारूंक जाय. ते झाड आपशीं आंकडी जाता. मागीर तें हापडून स्लो मागीर तेका तो बनाव मेवता. खूब त्रास आहाय काडपाक आनी करपाकूय बी त्रास. कशें विकता तुमी ते? कितल्यांक? ते आसा ते आमी 200 रुपया तीन विकताय. कायद्यान ते आमी 100 रुपयान एक विकपाचें. कित्याक ते काडपा काम आहा, कातोरपा आहा, मागीर ते हुमडान काडपा ते आहा, मागीर कोरपा आहा, मागीर पळय बोडयो कुशीन करूंक जाय, सोरयो करपा जाय, करून मागीर रावंड करून मागीर तेका घालपा जाय. जायतें काम आहा, खूब काम आहा. ते आतां हिकू जाल्यार 100 रुपयान एक विकपाय म्हण आमी आतां 203 दवरला. येता गिरायक येता तुमकां? हय काबार जालें थोडे उरले गिरायक म्हळ्यार लोक जाण तो वखदाय न्हू आनी थोडो नको तो बी चालताय. वास येता समजून तूं. हय पयलीं मेडिसीन हें लोक जाणाय हाल पयलो आनी लोक जाणटे मनीस सोदतालो. आतां भुरग्यांक कळना न्हू. तुम्ही हे बनाव रोयता सो कितको टायम लागता का फुल्ली रेडी जावपाक बाजारांत? 1 वर्स लागता. 1 वर्स. धाकटी रोयताय झाडां आमी. धाकटी म्हळ्यार धाकटी रोयताय ती हेंची म्हण जाताय झाडां. उदक घालताय केन्ना उदक घालताय रोयले मुसो उदक घालताय. पावसा उदक येता न्हू ते उदकान रेडी जाता ते. मागीर पावस मातसो कमी जालो ते सगळें साफ करताय सायडीच्यान सारी घालताय मागीर ते मातशें तेजी पालती येता पळय रान जाता तें मातशें पयलीं कातरताय. पळय परतून तें आनी मातशें हें जाता आनी मातशें कातरताय मागीर सारी घालताय मागीर तें रेडी जाता. आनी खंयच्याय मातयेन जाता वो स्पेशल माती? माती आसता तेका. खंयच्याय मातयेन जायना. तुमची काडून दुसरी कड रोयले तशें जायना. तेच जमनी रोवपा जाय. ती माती तांबडी आसता दुसरे भाशेची. दोंगरा वयली माती आसता तोहली आसना. स्पेशल तांबडी माती आसता रोवपाची. मागीर तुमी हाका सुकयता बा कितें प्रोसेस आसता? हय ते काडून ते सुकोवंक जाय वतान बरें वतान सुकोवपाक जाय. ते वास सामको 2-3 वरां इंतू पयस वास येता सुकयता तेन्ना. हय आतां ते सगळे लोकां तें आतां पयलो कोण जाणटो जाणा. आतां हें कितें म्हणटाय पूण पयलें मेडिसीन भुरग्यांक काबडां आतां ते कापूर बाय येयल्याय. हय ते कापरा मातसो येता वास म्हळ्यार पळय हेजो न्हू 10 वर्स वास वचना काबडां घाली जाल्यार.